वो थोडो वेळ जेजू सांगत आसलो आमी एकठांय जाल्या ह्या वेळार जेजू आमच्या बरोबर आसा म्हणून आमी वळखून घेवंक जाय. थोड्याच वेळान हो जेजू हांगासर ह्या आल्तारीर येता. तुझ्या भयणी भावांनो, दिमी आमी म्हणुया, जेजूक आमच्या सांगता येवकार आमी दिवया. सगळ्यांनी दिमी घालची.
सस्नाट नमस्कार करता पवित्र साक्रामेंटाक अगणित अर्गां दिता स्वर्ग संवसाराच्या दुनियाक कालतेपूर आमी बसता आमी आमच्या भोवमुखाला नमस्कार तुका सर करता खाकलूत तूं आमची को सायबा ह्या आमच्या सम्याक आमची तकली बागून आतां आमी नमस्कार करुया. आमी आमचो सगळो वाव शिकप आनी येवसण्यो फाटीं दवरून ह्या उंड्या रुपांत लिपलेल्या जेजू फुडें आमची भक्ती आनी मोग दाखोवंक हांगा एकठांय जाल्या. आमच्या जिविताक एकच अर्थाचें म्हळ्यार देवाची भिरांत आनी ताचो कायदो. संवसारांतली सगळी मोसा सुख संतोष दादसपण गिरेस्काय सगळे पळकेपणांतलें पळकेपण मोळबावेली नोखेत्रां दिसतात आनी केन्नाय नाश जातात पूण मोळप सदांच थंयच आसता. तशें संवसारांतल्यो वस्तू सोडटल्यो पूण देव आनी देवाचें उतर सासणाक तोपतलें. देखून ह्या वराक आमी विशय घेतलेलो आसा तुजें सोतूच म्हाका जाय. म्हाका कांयच एक नाका जेजू तुजें सोतूच म्हाका जाय. ह्या वेळार कांय वायट विशयांचेर आनी आंवड्याचेर लक्ष घालून आमच्या जिविताचेर लक्ष घालून प्रयत्न करतले हांव. Jesus, I praise and thank you for all you have done for me and my family. I can never doubt your love, especially as I see you here on the altar. Raise the level of my awareness, Jesus, that I may bring to you in prayer all the needs of the world, especially those who suffer due to virus and some are in financial distress. Meet their needs accordingly to your riches and mercy. You come to bring peace and life, and yet all around me I see much pain. Only you, Jesus, can save us from so much pain and despair. Your love, strong and everlasting, heal us, forgive us, set us free. Let the power of your love calm all anger, heal all bitterness, dry away from this earth demons of violence and torment. Set your people free, O Jesus. Pritcha Vini Bhavana,
आमी गायन करूया. तूं जेसू तूंच म्हाका जाय. R41-42. Dudu मोग करता ताका दुडू पावलां. कितें जावं सोदता ताका केन्नाच जाय तें मेळना. मोगाळा जेजू, दुडवांची गिरेस्तकायाची आशा हांव सोदतां. ह्या दुडवा वरवीं म्हज्या जिवितांत कितलींशीं वायट व्यसनां भितर सरल्यात. तुजे बगर कांयच ना म्हाका जेजू. Jesu naका म्हाका संवसार, जेजू कडगे सगळे मागा. जेजू नाका म्हाका संवसार, जेजू कडगे सगळे मागा. गोर मनशाक आनी देवाकी संवसाना गर्भाचें पयलें पावल पातो. देखून जो कोण ताका अभंगयतात तो खोटेपणान भरता. सुदाकाचें पुस्तक 10वें स्वर 7 आनी 12. मोगाळा जेजू, आमकां नांव मेळटोस, जुट्यो मेळटोस, आमी व्हडवेकायेन पोदवेन आनी गोरवान बोत्ता आनी दुसऱ्यांक किकोन कोत्ता. ह्या वरवीं आमी तुजे आशिल्ले पयस केल्या. जेजू, नाका म्हाका व्हडवीक पोदवी. तूं जेजू, तूंच म्हाका जाय. जेजू नाका म्हाका सोद्या, जेजू कडगे म्हजी खुशी. जेजू नाका म्हाका सोद्या, जेजू कडगे सगळी खुशी. Jesus.
Otmea म्हज्या कापी आनी मोसमा मोगाळ्या जेजू मोजेन वेळ सोदता तेन्ना तुका वेळ दिवंक आमी विसरल्या. संवसारी वस्तूंचेर पातयेवन आमी आमचें जिवीत फकत मोजेन सोडून न्हय पूण शेवटाच्या सुखाचे चिंतून आमकां तुजे कृपेन भर. Jesu Boży dzień za zakryj nakamaka uzri. Jesu Boży dzień za zakryj nakamaka uzri. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu zmagazaj. तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक मांडल्या. तुका कशी ताका हात घाल. मनशा फुडें जिवीत आनी मरण आसा. तो विल्सन काडीत ते मेळटले. सिराकाचें पुस्तक 15 वोळ 16 ते 17 वोळ. मोगाळ्या जेजू तुवें आमकां सत्य दिलाय, पूण ही सत्य आमी आमकां जाय ते भाशेन वापरल्या आनी बरें विंचून काडचे बदलाक वायटाचे गुलाम आमी जाल्या. हे सत्य फुडें कांयच म्हाका नाका जेजू. तूंच जेजू, तूंच म्हाका जाय. Jesu kitega sa sorga, sa snad makada do scorcia. Jesu kitega sa sorga, sa snad makada do scorcia. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu zmagazaj. तुझ्या बहिणी भावांनो, वय तूंच म्हाका जाय. आमकां गिरेस्त कांय नाका. आमकां स्वताची वाड जाय. तूंच आमकां ही वाड दाखय. जायते फावटी आमी वाड चुकून गेल्या. आज आमी पोत्तून फाटीं येता. कशें तो वेंचीक पूत सोयरानाक येवन तो म्हणटा हांव बापाच्या घरा फाटीं येता. आमी पोत्तून बापाच्या घरा फाटीं येवया. तो आमकां सांगातपण दिता. त्या देखून आमी आतां ह्या वेळार आमकांच आमी जेजूक समर्पण दिवया. Let us surrender ourselves to Jesus. Lord Jesus, I have come here this morning at your invitation and to surrender my entire being to you. Lord Jesus, I am weak and mortal being, vulnerable to sin and temptation. Lord, I offer you my heart. Come, Jesus, and knock down the walls of jealousy, anger, coldness, and selfishness. Speak the word of healing into my heart. Ease the pain inside of me and satisfy that aches within. Lord Jesus, take possession of my spirit, my conscience, my thoughts and imaginations.
all my senses, my body and my mind. Lord, I invite you into my heart, into my home, into my office, wherever I go. Have mercy on my family members and restore your love and peace wherever I dwell. Amen. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. लुका परमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. दरेका नगरांत आनी गांवांत वचून तो शिकोवन दीत जेरुसलेमाची वाट चलतालो. तेन्ना कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, सायबा, सोडवण सोडोवंक पावतली ती थोडीच काय? ताणें तांकां अशी जाप दिली, अशी दरवटांतल्यान भितर सरूंक जातात तशें वावरात. कित्याक हांव तुमकां सांगता, जायतीं जाणां भितर वचूंक सोदतलीं, पूण तांच्यान जावचें ना. घराच्या दोनयान भितर वचून एकदम दार धांपल्या उपरांत तुमी भायर रावून दारार मारून म्हणूंक लागतल्यात, दोनयाक आमकां दार उगड. आनी तो तुमकां अशें म्हणटलो, तुमी खंयची ती हांव नकलो. तेन्ना तुमी म्हणटल्यात, तुज्या म्हऱ्यान आमी जेवल्या आनी पियेल्या आनी आमच्या रस्त्याचेर तुवें शिकोवन दिलाय. आनी तो तुमकां सांगतलो, तुमी खंयची ती हांव नकलो. वायट करतल्यान सगळीं तुमी म्हजेर तावन पयस सरात. तेन्ना अब्राम, इसाक, जाकोब आनी समेस्त प्रवादी देवाच्या राजान आसतलोले. आनी तुमकां भायर उडयलेलीं पळोवन कशी म्हूण तुमी थंय रुदन करून आनी दान करून आसतल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. ह्या वेळार आमी गायन करुया. जेजू तूंच म्हजो आसो, तूंच म्हजो सुरबंदार.
देवाच्या उतराचेर आमी थोडो लक्ष घालुया. एक अस्तराची अशी काणी आसा. ही अस्तरी ह्या संवसारांत एक मोजेची जिवीत जियेताली. सगळी सोंपेपणां अणभवून सुस्त जिवीत तिचें जालोलें. सगळ्यांचो मान जोडून ती जेन्ना संवसाराक उतरली तेन्ना सर्गीराजान तिका आंज वडव्यान येवकार दिलो आनी तिचो कूड रूम दाखोवन तिका खंयसरी ताणें व्हेली. वेता वेता सोबीत सुंदर कूड तिणें पळयलें. हातूंतलो एक कूड आपल्याचो जातलो म्हूण ती खंय येवचीत आपली पावलां मारताली. चलता चलता घरां ल्हान ल्हान जायत वेतालीं. आखरेक ते आंच वडव्यान तिका एक ल्हान कूड दाखयलें जातूंत कांयच वस्तू नासल्यो पूण साद्यो ल्हानशेर वणटी. तेन्ना त्या अस्तरेन त्या आंच वडव्याक म्हणे, म्हज्यान ह्या 4 वणटी मदें कांयच नासतना जियोंक जायना. हांव संवसारांत व्हडल्या घरांत जियेतालीं आनी म्हजे लागीं सगळें आसतलें. तेन्ना त्या आंच वडव्यान ते अस्तरेक असो जबाब दिलो, तुवें जें तुज्या संवसारीक कोरण्या उदेची हांगा वयर स्वर्गाक धाडलोलें तितलेंच घेवन आमी तुका हें घर बांदलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, लुकाच्या शुभ वर्तमानांत जेजूक सोडवणे विशीं प्रश्न करपी मनीस फकत जुदेवांचें कारण जातलें आनी अणभव ताचें निसंतन म्हूण समजलोलो आनी तेच खातीर जेजू ताका जबाब दिता, अशी दरवट्यांतल्यान भितर सरूंक नेटान प्रयत्न करात. क्रिस्ती जिवीत म्हणजे सोंपेपण जियोप न्हय, बगर कश्ट अवघडांतल्यान वयर सरप. त्यागांतल्यान सर्गी राजाची वाट आमी सोदतल्या तेन्ना आमी थारोन जोडटल्या. पवित्र सभेचो वांगडी जावप म्हळ्यार थारोन जोडप. न्हय बगर पवित्र सभेचो वांगडी कसो. जें कितें जेजून केलां तेंच आमी करूंक गरजेचें. अशी दरवट्यांतल्यान भितर सरूंक घालतेखाय गरजेची. म्हणजे जेजू आमच्यान मन उजवाडायता आयच्या दिसा. आपणाक कसो ऊस काडटा तांकां देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालती जाता तांकां देव ऊस काडटलो. मातेवाच्या शुभ वर्तमान 20:3 13 वडेंत आमी आयकुपाक मेळटा. प्रितीच्या भयणी भावांनो, विमानांतल्यान प्रवेश करतना जितली आमची खालती पोटली उणी आसा तितली आमकां विमान तळाचेर भायर भितर सरूंक खूबच सोंपें जाता. सर्गीच्या राजाचो दरवटो अशीर म्हूण वळखून घेवन गरजेचें तें आमच्या भुसांचेर घेवन आमी वाट सोदची गरज. संवसारी वस्तू घेवन आमच्यान ह्या दारवटांतल्यान भितर सरूंक जावचें ना. आनी त्याच खातीर जेजू आमकां संवसारान न्हय बगर स्वर्गांत तेवें एकठांय करून दवरून उलो मारता. संत इग्नेसियस आमचे मुखार 3 वस्तू दवरतात जे अशे दरवट्यांतल्यान भितर सरूंक आनी देवा संबंदाचें जिवीत जियोंक आडखळ जाता.
पयल्या सुवातेर आमची गिरेस्तकाय मनशाचे पोट भरना देखून मनीस आपल्या जिवितांत एकठांय करीत रावता. सर्गींचे राजाचे अशी दारवट्यांतल्यान भितर सरून गिरेस्तकाय एक आडखडसो फातर. गिरेस्तकाय गरजेची पूण गिरेस्तकायची आशा मनशांक फोंडांत उडयता. दुसरें मान आनी पदवी. आयज मनीस आपले नांव सोडूंक सोदता आनी असल्या संदर्भांत दुसऱ्या कडल्यान मान आपणावन भोंवता. दुसरी आपल्याक तकली बागयतात, आपल्याक सलाम करतात तेन्ना खुशाल जाता. जे कितें आपूण करता ते देवाच्या नांवान आनी मोहिमे पासत न्हय, मगर आपल्या नांवा आनी वाखाण्या पासत सगळें करता. तिसऱ्या सुवातेर वडपण. मनशाच्या जिवितांत वडपणाचो किडो भितर सरता तेन्ना मनीस आपल्याच बळाचेर फाटी येता आनी देवाचेर विसर घालता. स्वर्गीराजाची अशी वाट त्यागांतल्यान चलूंक विसरता आनी संवसारी नदरेन चलून आपूण व्हड म्हूण समजता. जेन्ना आमच्या जिवितांत वडपण भितर सरता तेन्ना आमी आमच्या जिविताची दुनी म्हूण आमी समजता आनी देवाक आमच्या जिविताचेर अधिकार आनी सगळो हक्क आसा म्हूण आमी विसरता. तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो, वडपण उदेशी बडवे देवसा जावंक पावले जाल्यार खालतिकायेन मनशाक बडवे केले. It was pride that changed angels into devils. It is humility that makes man as angels. तर प्रितीच्या भयणी भावांनो, आशीर्वाद आमी दवरुया, देवाच्या लागीं रावया. त्या वेळार तो आमकां कृपेन भरतलो. आमेन. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हो पवित्र वेळ आता ह्या वेळार आमी जेजू लागीं मागुया. Jesus, come and heal me. आमकां जायत्यो अडखळी आसात. आमी दुयेंत आसा, कश्टांत आसा, निराशेंत आसा. कितें करचें आमकां समजना. फामिलीन झगडीं, दुस्मानकाय. ह्या वेळार जेजू आमकां तसो हात लायता आनी आमकां नितळ करता. देखून ह्या वेळार हें जेजूचें अमोलीक रगत आमचेर पडोवंक आमी मागुया. Of all those moments of rejection, humiliation, of all those moments when I was neglected and abandoned by my family and friends, of my stubbornness and pride, I ask you, Lord, fill us with the blood. Baba
of humility to ask pardon and to forgive of my feeling of my inferiority complex, of all my sorrows and tears, of all my painful and disturbing memories. Of all my failures and shortcomings, disappointments and fears. There are a number of people are suffering with love failures. Many are getting that verge of suicidal tendency. The superstitions and unbelief, the laziness and carelessness. There are some people are suffering with the fear of death. There are some going through the guilt feeling, the burdened conscience. For all those, we ask right now that the precious blood of Jesus fall upon me. Let us pray together right now, my dear friends. Jesus is the healer who is present here. Lord Jesus, eternal physician and mighty healer, come into my life and fill me with your power. Touch all my wounds and heal me. Take me in your hands and transform me completely. Remove every disability from me and pour your light in all the darkened corners of my heart. Let the precious blood of Jesus fall upon me. I beg you to make me whole, both in body and soul. Make me your humble servant and use me for your greater glory. I trust in you, Jesus.
I love you, Jesus. I praise you, Jesus. I thank you, Jesus. Amen. देवाच्या आशीर्वादाक आता आमी तयार जावया. Master
देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचे खोड तुमचे सोबे आसो. प्रितीच्या बहिणी भावांनो, एक दीस एक साधू मनीस मरण पावता आणि जेन्ना तो स्वर्गाच्या वाटेर आसतना सैतान ताका येवन अशें म्हणटा, म्हजे लागीं तुजे सगळे रेकॉर्ड आसा. आनी तेन्ना तो साधू एका तराची भिरांतीन भोगता. तो म्हणटा, तुवें तशें केलोय, तुवें अशें केलय, तुका स्वर्गाची वाट ना, तुका म्हजें सश्य हांव आपूण व्हरता. आनी तेन्ना तो साधू त्या सैतानाक पळोवन हांसता आनी कितें भाशेन म्हणटा, जेजूचें अमोलीक रगत म्हजी सगळीं पातकां दूर काडटा आनी हांव नवो मनीस जाता. तुजेच्या बहिणी भावांनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी खोड जाल्ल्या एका मनशाक आमी पळयता. जेजू ताका चुसरे दिसले आनी ताका नितळ करता. तुजेच्या बहिणी भावांनो, ह्या मिसा वेळार आमी मागुया, आमच्या पातकां तो धुवन काडून आमकां नवो मनीस करून ह्या वेळार आमच्या पातकांचे दूख धरया आनी जेजू लागीं वखसाना मागुया. आमी केल्ल्या सर पातकां देवाच्या काकुटी कोलो मारून सगळे आमी सांगता म्हणया, हांव पातकी सर्वदया देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो नांव सरत सांगता, मनान चिंतून तनाव सरत वायट धोरणांत बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या बसो बेगीन सुद्दां सांगपाक बरे सगळ्या देवतांक भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थना मागता. सर्वपुत्र देव आमची काकूल करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बाबा, जगान तुज्या मोगान तूं तीत कोत्ताय, ताचें जिवीत ताच्या सर बळयतांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तो सदांच चड आनी चड मनान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता उद्देशी ते खरो देव सगळे पवित्र तुजेपणान जे ताणें राजवो चलयता शासनाच्या शासनाक. राजाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप. जदकियाच्या राजवटकेच्या 9व्या वर्सा 10व्या म्हयन्याच्या 10 तारखेर बाबिलोनाचो राजा नबुकदनेझराक आपल्या लोकसोरकां घेवन जेरुसलेमाक आक्रमण करून आयलो. शारा मुखार ताणें आपले तंबू ताणले आनी मातयेचो बांद घालो आनी जदकियाच्या 11व्या वर्सा पर्यंत शाराक वेढो घालून उरले. 4थ्या म्हयन्यांत 9 तारखेर शारांत भूक पडलेली आनी लोकांक जेवंक खावंक नासलें तेन्ना शाराक एक खावटे घाले. कार्तिकाराक शाराक वेढो घाल्लो आसलो तरी रातया राती सगळ्याक झुजाऱ्यांक घेवन राजाच्या पोरसां लागीं आसलेल्या 2 दोंगरां मदल्यान दारवट्यांतल्यान राजा भायर सरलो आनी आरबाच्या वाटेक लागलो. काल्दिकाराच्या दोस्कार राजा फाटल्यान गेले आनी जेरिकोच्या व्हडांनी ताका धरलो. ताचे बरोबर आसले ते झुजारी जोडी मोडीन शिपडले. काल्दिकारांनी राजाक धरून रिबालाक बाबिलोनाच्या राजा मुखार हाडलो. ताणें ताची जोडटी केली. ताचे हुजीर जकियाची पुताची घुमटी कातरून जिवेशी मारलो. ताचे दोळे उमटून काडले आनी ताका सगळ्यांनी बांधून बाबिलोनाक व्हेलो. बाबिलोनाच्या राजान नाबुकदनेझर राजवटकेच्या 21व्या वर्साक 19व्या वर्साक 5व्या म्हयन्यांत 7 तारखेर नबुकदनेझरान चौकीदाराचो नायक आनी बाबिलोनाचो राजा एक सरदार जेरुसलेम भितर सरलो.
ताणें सोरेस्पराचें मंदीर लासलें आनी राजमहाल आनी जेरुसलेमांतलीं सगलीं घरां उलपावन उडयलीं. चौकीदाराच्या नायकरा बरोबर आयलोल्या कैदिकारांक लॉस्कोर्नाक जेरुसलेम भोंवती आसलेल्या दुर्गां मोडून उडयली. शारांत उरलेल्या लोकांक आपल्या राजाक सोडून बाबिलोनाच्या राजाक फौजेंत भितर सोडली आनी सगल्या हेर चालत्या लोकांक नाबुजोदाराक चौकीदाराच्या नायकाक बाबिलोनाक निर्वाशीत करून व्हेली. दाखा मोड्यांत आनी शेतांत व्हरून तांकां चौकीदाराच्या नायकाक गरीब लोकां मदल्यान तोंडाक दवरली. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पाकून उरून. सगलीं म्हणुया, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पाकून उरून. बाबिलोनाच्या नदयेच्या तडयेर बसून सियोनाच्या उबाड आमकां येता, तेन्ना आमकां रडूंक आयलें. भोंवतणीच्या हिरवा रुखाचेर आमची सितारां आनी आमी उमकाडून सोदली. जोबाब, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पाकून उरून. तेन्ना थंय आमकां दवरून व्हेली. ते आपणाक गितां गयात म्हणून आमकां सांगताले. आमचेर हाल उपद्रे हाडलोले तेच आपणाक खुशाली करतात म्हणून मागून सिनोताक गायात आनी गितां आमकां गायात म्हणटाले. जोबाब, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पाकून उरून. सोरेस्पराचें गीत वर्ग्याच्या देसांत कशें म्हणून आमी गावचें? तुका हांव विसरोन जाल्यार जेरुसलेम हो म्हजो उजो हात दवर. जोबाब, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पाकून उरून. तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार सगल्या म्हज्या सुखा वरवीं जेरुसलेमाक हांव दवरिना जाल्यार जाय जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पाकून उरून. जोबाब, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पाकून उरून. उद्गाराक सगळीं बी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. ताणें आमचो पिडारो काडलो आनी आमच्यो भलायक्यो आपणाचेर घेतल्यो. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सुबे असो. तुमचे सवे आसूं. Mateo परमने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू दोंगरा वयलो देवल्या उपरांत लोकांचे उत्पन्न जीव ताचे फाटल्यान गेल्यो. तेन्ना एका कोडकारा लागीं उसरून ताका नमस्कार केलो आनी म्हळें, सोयबा, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका लायलो आनी म्हळें, होय, म्हाका जाय, तूं नितळ जा. आनी त्याच वेळार तो कोडांतलो नितळ जालो. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, पळय, हें कोणाकूच सांगो नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिका दाखय आनी तांकां हें सत तावे जावचे खातीर मोइजेसान फर्मायलें तें दान दी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाई तुका क्रिस्ता.
तुमच्या भाव बहिणीनं म्हणजे तुमचे बलिदान सर्वपद्धता देव बाप्पा बांधत असल्याचं आम्हाला मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाखाली नव्हे, आमच्या हृदयाच्या देवा सर्वेस्वर मानून घेऊ. सर्वेस्परा पासून जाऊन आमचा वाकण्याचं यज्ञ मानून घे. त्या यज्ञावर बी आम्ही अंतस्करणात शोध कर आणि अशी तुका मानत असले जाऊन आमच्या काळजाची भक्ती आम्ही मागता तुझ्या पुता जेचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो, तुमचे सोवे असो, आमची काळजा उभारूया. आम्ही ती सर्वेस्परांताय उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदधर आणि शासनाच्या देवा सरकळे आणि सर्व ते आम्ही तुका दिनवासूंक फावो. हो काही तरी दिवसांनी आमच्या फायदे असो. आमच्या दिनवासनाची तुका कसलीच कस ना तरी आम्ही दिनवासता जाल्यार हे तुझे सामकान येतले. आमच्या दिनवासनाच्या प्रार्थनान तुझी वडवी बिलकुल सोडना. तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या समयावर बी आम्हीच तुझे कृपेन वाढत घेता. देखून स्वर्ग आणि संसार आणि देवदूतांचो दोळबार तुका मानव मान दिता. तांच्या बरोबर आम्ही तुझी कीर्तन निरंतर आम्ही गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, स्वर्ग आनी संसार बदला तुझ्या वैभवान. मुसुगीत का सोय सोय, सर्वेस्वराचे नावे येता का सोय, मुसुगीत का सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जड. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेली पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन खोस म्हणून सभेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या बाजू समर्पणची. तेच परी जेव्हा जातोच त्याने कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आणि म्हणे, तुम्ही समेश घेयात आणि अंतले पियात. ते म्हज्या रक्ताची कास नवी आणि सासणी कोराराचे रगत पातकांच्या बॉक्सने मेळच्या तुमच्या बासत आणि समेत मनशा बासत त्या वारावताले. हे म्हज्या अभ्यासाक करा. So good for God to you. Sumia Jesu ami ohundo kata, ani hekazitle bieta, dikte pati tu vaivaliso, ami tuje moram pogota. बापाजीच्या मरणासन पुन्हा जिवंतपणासन मी भक्तीपणे विलास करता आणि वजीविता सोंड आणि सर्वांचे काल सुखा समर्पिता. तुझे मुखार येऊन आमची सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आणि जे चुकून गो सत्र आम्हा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले जे पवित्र सभेचो विलास कर आणि फ्रांसीस आमचो भगिवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बाबा आणि सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगान वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरवसो दर मेला ते आमच्या भाव भयणीचे काकूत कर. तांकां ज्येष्ठ गती मेल्ल्या समेस्तां तुजे पडसडीत मुखार मळफळी फावो कर. आम्हा समेस्तांची आमच्या आसल्याची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां बरे देवाचे मागीर संगती भगिवन सुजेर सपोती भगिवन दोन दितांसर कळें तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुमार आमकां वाटो दी. तांच्या संगत तुझे महिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व वेदार बापा सवंदन आणि वैभव तुका शासनाच्या शासना. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून तुझ्या शिकेला प्रार्थना दीर्घ
आसा teraz zamkają तुझे कशी सगळं जाता तशी संसारात जा आमचो दिसतो ग्रास संकदी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या औषधा तशी आमची पाता आमकोस आणि आमका काय पडते नका वाटतले आमका निभा सर्वेस्परा सर्व आयटंतले आमका निभा दया करून या जिविता कसे आमका दी सगळ्यांच्या सुखात तुझ्या बाग आणि सरुंदरा जेजू ख्रिस्ताचे ने भरोसा रक्तला आमका तुझ्या उदाका कोणती सरपात कंदे सुखे आणि सरकांतले वाटोय कित्या राजवती पदिवार महिमा तुझी शासनाच्या शासना सभी जेजू ख्रिस्ता तुझ्या दोनतामुळे तुमका शांती दवरता मधी शांती तुमका देता आमच्या पातकांच्या नाही तुझ्या भोगे सभेच्या भावाचे दिसता आणि गोष्ट परमार्थिका शांती दी आणि तुझ तगे कोटा संभाळ जो चेतन राज बसलेता शासनाच्या शासनाक सगळ्यांची शांती सदा काळ तुमची सवय असो तुमचे सवय असो एकामेका जेची शांती आम्ही दिली देवाचे संसाराचे पाप काटले आमची कौतुक कर देवाचे संसाराचे पाप काटले आमची कौतुक कर देवाचे संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी वैद्य भावनो ईसावनाच्या देवाची शैली संसाराचे पाप करतात या शैलीचे जेवणाक आपल्याला आम्ही सगळे सुभागी प्रार्थूया बाबा तुझ्या पुताच्या मरे पुरी रक्ताच्या जेवणात तू आमका तुझ्या जीवनात नवी कोताय पतन या जीवनात भक्ती मागो घेऊन शासनाचे सुख आमका गतीन मेळाशे कर या मी मागता जेजू ख्रिस्त आमच्या सभेवर वी आमेन तुझ्या वैदी भवन असं आम्ही देवा कधी मासने दिता या दिसा खातीर आम्ही ऑनलाईन रितीर सुरू करून थोडे महिने झाले या लॉकडाऊना वेळार आमकां जायत्यांनी सांगलेलें आसा फादर आमकां हांगासर रितीर डिवायन रितीर मंदिराक येवंक जायना आमी कितें करचें आनी तेन्ना हांवें चिंतून कित्याक आमी एक ऑनलायन रितीर करूंक नसो अशें चिंतून आमी ऑनलायन रितीर केली जायत्याचो सहकार म्हाका मेळ्ळो आनी त्या उद्देशी ही ऑनलायन रितीर सुरू जाली आज जायत्यांक फायद्याचें जालें जायतीं म्हाका म्हणटात ह्या ऑनलायन रितीर उद्देशी आमकां मतीक समाधान मेळटा जेन्ना आमी मागता तेन्ना देव आमकां फावो करता हो विश्वास आमकां आसा आनी आज ह्या रितीरेक कितें भाशेन आमकां देवाचें उतर कितें भाशेन तरणाट्यांक दिवंक आदार दिला डॉक्टर रेव्हरंड फादर दिव्या पॉल बँगलोर
Gayas is also एक याज्ञिक तो यूथ डायरेक्टर जावन आसलो तेच भाशेन प्रोफेसर इन संपूर्ण कॉलेज आनी तो तरणाट्यां खातीर कितें भाशेन जायतो वावर करता ताका लागून आयज तो आमकां कितें भाशेन भरवशा उद्देशी a message of hope तरणाट्यांक तो दिवंक येता आनी बरे भाशेन ताणें शिकोवन दिलेले आसात ताका हांव काळ जाता दिनो आसता. Today I am grateful to Father Divya Paul for his humble service for the Divine Spring. When I requested him, he said yes. So I am grateful to Father Divya Paul. On behalf of my director, I thank you in a special way. And kiret bashing hawn din wasni dita ba mason and boyn Rinet and the sense brother Clifford. आमकां हांगासर आराधनाक व्हिडिओग्राफी एडिटिंगा सयतो वावर आसा ती आमकां हांगासर मोगान ती करतात. देव तांचेर तांच्या घराब्याचेर आशिर्वाद घालूं आनी कितें भाशेन आयच्या दिसा आमी मागुया. ह्या दिसान जायतो हे व्हायरस स्प्रेड जाल्लेलो आसा जायत्या गांवांनी जायत्या काकांक कसो आयिल्लो आसा. देव आमचे सांगात आसा म्हणल्यार भरवसो दवरया. देव आमकां केन्नाच सोडून घालिना. तो आमच्या सांगात तो जावन आसा सत्य वाट आनी जिवीत. आमी देव बरें कर म्हणटा सगळ्यांक कोणी आमकां आदार दिला आनी कितें जर तुमचो आदार आमी मागता त्या देखून ही रेतीर तुमी तुमच्या भाव भयणांक शेअर करात. लायक इट एंड शेअर टू एवरीवन. तशेंच सबस्क्रायब करात. तेन्ना आमकां चड आनी चड आमकां उमेद मेवता ह्या उद्देशी. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. उबे रावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोयी आसूं. तुमचे सोयी आसूं. सर्वपिता देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा सदा तुमचेर तुमच्या घराब्याचेर आशिर्वाद घालूं. वचून जेच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा. देवाचें उपकार. Aşırma diye